मुगाळ भाव भयणीनो, आज आमी सदाकाळाचो 16वो आयतार ताची देवस्तुती आचरण करता. तुमकां सुमेस्तांक एक बरो आयतार आनी आमी सच्या बलिदानाक हांव स्वागत करतां. आज जल्मा दिवस आचरण करची तांची नांवां अशीं आसात: ग्लेंडा डिसोजा अंदेरी, मेलिंडा फर्नांडीस. थर्ड बर्थडे रायलन लॉवेल रेबेल्लो, गिल्बर्ट डिसिल्वा कुवैट, Elisa Siqueira, Jacinta Dicunna, Joyce Reshma Fernandes, George Saldana, Reshma D'Souza, Maxine Pinto, Eva D'Souza आणि Ethan आणि Ivan Pais Mulon. तशेंच अर्गां दितात आज प्रतीक तरान Marian Saldana, Rodney Pais, Grace DeCosta. Thanksgiving, 50 years of religious life. Winston D'Souza, Birgit Almeida, Simon Dantis, Norbert D'Souza, Darren D'Souza, Florina Henry D'Souza, Monica D'Souza आणि कुटुंब, Nigel D'Silva आणि Cecilia D'Souza. तिच्या दुवेच्या 50th बर्थडे. जल्मा दिवस आचरण करतल्या सगळे आमी देवाक अर्गां दिवया. तांकां जल्माचे शुभाशय आमी पाठयत आसतना देवान केल्ल्या सर्येक उपकारांक आमी आज अर्गां दिवया. आनी बऱ्या गवळ्याक अर्गां दिवन आमी गावया: सोमी म्हजो गवळी कितेंच म्हाका उणेना, सोमी संगी आसतना पें भिरांत म्हाका ना. सोमी म्हजो गवळी कितेंच म्हाका उणेना, सोमी संगी आसतना बेबिरांत म्हाका ना. सोमी म्हजो गवळी, सोमी म्हजो गवळी कितेंच म्हाका उणेना, कितेंच म्हाका उणेना, सोमी संगी आसतना, सोमी संगी आसतना बेबिरांत म्हाका ना. तशेंच आज आमी मागया आमच्या हर एका तेसांवा खातीर आमची मागणी कसकी तेसांवां आज सुमयाक आमी भेटोवन दिवया. ताचे सुवें आज जायतीं जाणां अंतरलेलीं आसात ह्या कश्टांच्या काळार कोवीड पिडे निमती आनी विविध कारणांक लागून आमच्या कुटुंबांत वा आमी जाणा आसा तांचो उडास आमी काडया. प्रतीक तरान आमी मागता पुलगतींतल्या आत्म्या खातीर आमकां मागूंक सांगलां. फेल्सियानो डेनिस, सिल्विया डिकोस्टा कुवैट, शांती नोरोन्ना कुवैट. तशेंच दुल्सिन फिरावो च्या आत्म्या खातीर, फिलोमेना मागदलेन सिक्वेरा, सिस्टर डॉमिना टेंग्रा, सिस्टर डॉमिनिका, लुइस आणि स्टेला डिमेल्लो, स्टॅनली डिकुन्ना, विन्सेंट फर्नांडिस, लॉरेन्स रेबेल्लो, जॉन बॅप्टिस्ट मेनेजस, पियात क्रास्टा, फेडरिक डिसोजा, मिरियम सिक्वेरा, एंथनी बी फर्नांडिस, Cecilia Meneges and John Raymond Meneges, Cyril आणि Carmen Petravo, Elias Salvador Meneges, कुटुंबान सरलेल्या बसोद, टीना मोरस, क्रिस्टीना लोबो आणि सिल्वेस्टर लोबो, Cecilia and John Raymond Meneges, Edward and Angelina Kuto, कुटुंबांत डायस कुटुंबान सरलेल्या बसोद परपेत डिसोजा आमकां मागूंक सांगता. सांतन and Anton Norona, Kosowa and Marco Lobo, unknown souls तांचे बसोद मागोंक सांगता. परपेत डिसोजा कुटुंबांत लोबो कुटुंबान सरलेल्या बसोद परपेत आमकां मागोंक विचारता. कॉसेस पॉल डिसोजा, जॉन मार्टिस, सिरिल पिरेरा, फ्रांसिस अल्मेडा, सेबास्टिना कुटिनो, एडवर्ड फिडेल्गो,
कुटमांत रोड्रिगस आणि डिसिल्वा कुटमांत सरलेला बसून मागों गुसारता चेतन रोड्रिगस, विक्टर and Clarence Rodriguez, Alex Lobo, Christian Saldana, Salvador and Sebastian Fernandez, Francis and Salvasao Denis, Valentin Dantes, Marcel and Florin Correa, D'Souza आणि Correa कुटुंबां सरलेला बसून मागणे विसारता Fatima D'Souza, Eliza Pereira, Sunil Cabral, Cecilia Meneges, कुटुंबां सरलेला बसून Hilda Lobo, Florin Mendonça, Carmen Montero, Elvis Pascal, Elisa Montero, Lucy and Kashmir Meneges, Alice and Anthony Rodriguez, Victor Rodriguez, Father Stani Swami, Mr. and Mrs. Balthazar Lobo, Thomas D'Souza, Wilfred D'Souza, Richard Pinto आणि Pascal D'Souza. हांकां सगळीं संघ आमी देवाच्या हातांत भेटोवन दिवया, बऱ्या गवळ्याच्या हातांत, आनी सांगता आमी परत एक फावटी गावया. सोमी म्हजो गवळी कितेंच म्हाका उणेना. सोमी म्हजो गवळी कितेंच म्हाका उणेना, सोमी संगी आसतना बेबिरांत म्हाका ना. सोमी म्हजो गवळी, सोमी म्हजो गवळी कितेंच म्हाका उणेना, सोमी संगी आसतना बेबिरांत म्हाका ना. आता मिसेसच्या बलिदानाक आमी आयतीं जावया. प्रवेश गीत आमी गावया. सोम्याक दिनवासुया देवसुतीच्या गिता पुस्तकांतावनू गीत संको ये 30:8, पान संको 30:3, पेज 33, ये 38. सोम्या तुझ्या नावाना मी सांगाता मेल्या, संतोष बोरीत काळजान तुका हरसिता, तुझे मरण जीवनपण आमी समरमता, सर्गी जेवणा तुझ्या आमी भाग घेता. सोम्या जेजू क्रिस्ता बऱ्या गवळ्या, सुटून गेल्यो शेळयो आमी तुज्यो, हिना तुझ्या आमकां राखून, विघ्ना अनवरांतली आमकां निवार. सोम्या तुझ्या नांवान आमी सांगाता मेळ्या, संतोष बोरीत काळजान तुका हरसिता, तुझे मरण जीवनपण आमी समरमता, सर्गी जेवणा तुझ्या आमी भाग घेता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवा सोमो आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे असो. क्रिस्त दैव मुगाळ भावना आणि बहिणीनो, आज सद्या काळा असो 16वा आयतार जावन आसा. बोवा पुरबायचो संदेश सुमी आमकां दिता. तो सुमी आमचो बरो गवळी, आमचो मोग केल्लो, आमचे खातीर जीव दिल्लो, आमी सुकोवन वेतना आमकां पाटी हाडचो, आमचें बरेंपण सोंसो आनी आमची जतन घेवचो म्हणून आयच्या वचपांत आमी आयकता. सुमयाक आमी मेळोवंक आयल्या, संतोष बरीत काळजान सुमयाक आमी मेळया. भक्तीपणी आमी सच्चे बलिदान आमी वांटो घेवया. एक घडी भर आमचे दोळे आमी धांपया. बऱ्या गवळ्याच्यो बऱ्यो शेळयो आमी जावच्याक, त्या गवळ्या बरी आमी जावच्याक आज ह्या बलिदानांत कृपा मागया.
सबार पोवटी आमी आमच्या जिवितांत सुकल्या वस्कत आमी सुम्याचो पटलाव करता आसतना आमची सुकुशी आमी केल्या, ताचे तावन ताच्या मोगा तावन ताच्या जतने तावन आमी पयस केल्या. आमची हरी एक पातकां आमी वळखुया. सुम्या लागचें एकामेका लागचें बगसने मागया. संगता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विसारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडलो अपराध. ह्या बसत बगेवन सदांच हांव कुवार मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर. क्रिस्ता काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर. सोमिया काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर. महिमा देवा उसर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया. सरपदवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिन वाजता. तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता. सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता. सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढता. आमची काकूळट कर. तू बापाच्या उजव्या बसान आमचे मागणे मानून घे. की त्या पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे. जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. कनवळ्या बापा तुझ्या भुरग्यांचेर दयाळ दिश्ट घाल. तुझ्या कृपेच्या देण्यानी तांकां अदीक अदीक बळ. बावडतान बरवशान आनी मोगान तांकां उर्बेवंत कर. आनी तुज्यो आज्ञा सदांच पाळूंक तांकां थीर आनी जागृत करून दवर. हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सुमे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासनाक. आमेन. जेरमिया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप. म्हज्या सोरवाचो हिंड होगडायतात आनी शिंपडायतात त्या गवळ्यांचें काठा. उलयता तो सर्वेस्पर. देखून म्हजे परजेक चलयता त्या कोवळ्यां विशीं सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव अशें म्हणटा. तुमी म्हजो हिंड शिंपडायला आनी ताका पयस धांवडायला. तुमी ताचो सांबाळ करूंक ना. देखून हांव तुमच्या वायट कारण्याचें फारीकपण घेतलो. उलयता तो सर्वेस्पर.
पूण ज्या देशांनी हांवें म्हज्या हिंडाक धांवडायला त्या सगळ्या देशांतावन हांव म्हज्या हिणांतल्या उरलेल्या बकऱ्यांक एकठांय करतलो आनी तांकां तांच्या सोरोवाच्या मैदानार परतून हाडटलो. ते सुफळ जातले आनी तांची संख्या वाडटली. तांकां सोरोवंक हांव गवळ्यांक उपजयतलो आनी ते केदींच भियोवचे नात वा आकांतान भरचे नात. तांचे मदलो एक पर्यांत सुकोन वेसना उलयता तो सर्वेस्पर. पळया येतले दीस उलयता तो सर्वेस्पर आनी त्या दिसांनी हांव दाविदाक एक प्रामाणीक कोंबरी उपजयतलो. तो खरो राय कसो शाणेपणान राज चलयतलो आनी देशांत न्याय नीत सांबाळटलो. ताच्या दिसांनी जुदाचें तारण जातलें आनी इस्रायल सुरक्षीत वस्ती करतलो. सर्वेस्पर आमची नीत ह्या नांवान ताका आपयतली. देवाचें उतर हे देवाचे उडोपकार. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. पांचवो सोरो मेळटा थंय तो म्हाका विशेव दिता. निशांत उदका सरशी म्हाका तो आपोवन व्हरता. म्हज्या जिवाक नव्यान घटाय दिता. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. आपल्या नांवा सरी तो म्हाका नीट वाटेन चलयता. काळोखाच्या बुयरांतल्यान हांव चलतां तरी कसल्याच वायटाक हांव भियेवचो ना. कित्याक तूं म्हजें सवें आसाय. तुजो दांडो आनी बेत आसात ती म्हाका धैर्य दिता. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. गर्द जेवण म्हज्या दुस्माना हुजी तुवें तयार केला. तेलान म्हजें मातें तूं मागताय. म्हजें कोप बरोवन वोमतता. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. सांत पावलान एफेसकारांक बरयल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, पूण तो व्हड पयस आशिल्ल्या तुमकां आतां क्रिस्त जेजूच्या एकवटांत ताच्या रक्त मासा मारिफत लागीं हाडल्यात. क्रिस्त आमची आनी तुमची शांती आमकां जुदेवांक आनी तुमकां हेर जातींच्यांक एकवटल्या ताणेंच आमकां वेगवेगळी करून तुमचे मदीं उबारलेलो दुस्मानाचो पागर आपणाच रक्त मासान ताणें कोसळून घाला आनी जुदेवांचे धर्मशास्त्र ताचे विधी आनी नियमां समेत ताणें रद्द केला. अशें दोन लोकां तावन आपणा थंय एक नवी परजा रचून ताणें शांती स्थापन केली. खुर्सार मरून आमचे मदलो द्वेश ताणें नाश केले वरवीं दोन जनांगाक एकच कुडींत एकवटावन परत्यान देवा थंय ताणें पायल्यात. अशें
क्रिस्तान येवन सगळ्यांक शांतीची सुवार्ता प्रगट केली. देवा तावन पयस आसलेल्या हे जतीच्या तुमकां आनी ताका लागीं म्हूण आसलेल्या आमकां क्रिस्त मारिफात आमी तुमी एक पवित्र आत्म्या वरवीं बापा समोर वेची योग्यता जावन घेतल्या. देवाचे उतर हे देवाचे वडोपकार. हालेलू हालेलुया हालेलू हालेलुया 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 हालेलू हालेलुया. मुझे बकरे म्हजो ताळो आयकतात म्हणटा सोमी. हांव तांकां वळखता आनी ते म्हज्या फाटल्यान येता. हालेलू हालेलुया हालेलू हालेलुया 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 हालेलू हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येशूया. आतां दम दोत जेजू सरचे पाटी आयले आनी आपणें केल्लें आनी शिकयल्लें सगळें तांणी ताका कळयलें. तवळ ताणें तांचे लागीं म्हळें, तुमी तुमचे इतल्याक एक वरे विंगड सुवातेक येया आनी थंय थोडो वेळ विशेव घेया. कित्याक इतलो लोक येतालो वेतालो की जेजूक आनी ताच्या शिसांक जेवंक सयत फुरसत मेळनातली. आनी ते माचवार सोडून ताचे इतल्याक एक सुरे सुवातेक गेले. पूण ते वेतात तें पळोवन सबारांनी ते खंय वेतात म्हूण फारकिले. देखून सर्व शहरांतान पांय वाटेन ते सुवातेक ते धांवन गेले आनी जेजू आनी ताच्या शिसांच्या आगी पयले वचोन पावले. अशें माचवा वयलो सकला देंवतना जेजून व्हड एक लोकां जमो पळयलो. गवळी नातलेल्या बकऱ्यां बरी ते आपले आसले देखून ताचें काळीज मावाळ्ळें आनी तांकां तो जायतें शिकोवंक लागलो. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तदय मुगाळ भावनो आनी भयणीनो, सद्या काळाचो सोळोवो आयतार आनी आमकां मेळचो अपुर्बायेचो संदेश आज जेजू बऱ्या गवळ्या बरी आमी जावया. जेजू बऱ्या गवळ्या बरी आमी जावया. सबार बऱ्या गवळ्याची कंतारां किर्तनां आमकां कळीत आसात. सुरवेक आमी गायलेलें, सोमी म्हजो गवळी कितेंच म्हाका उणेना. सोमी संगी आसतना बेंबिरांत म्हाका ना. भोव अपुर्बायेचें कंतार हें जेजू बऱ्या गवळ्याचें. पण आज जेजू बऱ्या गवळ्या बरी आमी जावया म्हणलो संदेश नियाळतना तुमचे मुखार हांव 3 संगती दवरतां. 3 थिंग्स. मस्त संगती आमी नियाळयेत, पूण 3 संगती मोटव्यान, कित्याक बऱ्या गवळो कोण म्हणून ताका वळखोवचें तें गरज. आनी हे 3 विशय आयच्या 3 वाचपांनी आमकां आयकोंक मेळटात. आतां जेजू बऱ्या गवळ्याच बरी आमी जावया म्हणटसतना पयलो विशय जेजू बऱ्या गवळ्याचो जावन आसा. जेजू बरो गवळी आमचो मोग केल्लो, आमचे खातीर जीव दिल्लो जावन आसा. जुआंव सुवांजलावस्वर 15-13 वळ जेजून सांगलें. कितें म्हणटा जेजू? जॉन 15:13. आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिवच्या प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना. आपल्या इश्टां पासत आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना. जेजून जीव दिलो
रगत वरयलें आनी अशें ताणें ताचो मोग आमकां कळीत केलो, आमचो मोग केलो. आयच्या दुसऱ्या वचपांत उल्लेख आसा हाचे विशयांत. एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत हांव आमी आज आयकलें. आमी वशां एक वळ एफेसकारांचें पत्रा वचवर 2:13 वळ. एफेशियन्स 2:13 कितें म्हणटा पूण देवाचें चवळ पयस आसल्या तुमकां आतां क्रिस्ता जेजूच्या एकवटान ताच्या रक्ता मरिफात लागीं हाडल्यान. तोवळ पयस आशिल्ल्या तुमकां आतां लागीं हाडल्यान कशें? जेजूच्या रक्ता मरिफात. जेजून जीव दिलो, रगत वरयलें आनी शांती स्थापन केली. आमी म्हणटा जेजू सगळ्या मनशाक असो सुडवंदार म्हणून. जुदेव आनी हेर जातीच्यांक सगळ्यांक आमकां बचाव केल्लो, बरो गवळी मोग करता, जीव दिल्लो, आपलो जीव रिस्केर घाल्लो जावन आसा. आनी जेजू बऱ्या गवळ्या बरी आमी जावया म्हणटाच ना, मस्तू दाखले आसात. आजकाल आमकां वाचूंक मेळटा माध्यमांनी. फादर स्टॅन स्वामी विशयन, स्टॅन स्वामी विशयंत आज कळीत नातली हांव चिंता भोव थोडीं आसात. एक बरो गवळी आपूण आय एम रेडी टू पे द प्रायस म्हणून आपलो जीव रिस्केर घाल्लो एक याजाक, जेजुईत याजाक. आनी स्टॅन स्वामी विशयन चिंतना म्हाका आनी एक सांता सोवडा आसता. तो एक बिस्प जावन आसलो एल साल्वादोर म्हणल्या द्विपांत वा त्या गांवांत. सेंट ऑस्कर रोमेरो. ऑस्कर रोमेरो एक बरो गवळी जेजू बरीच आपलो जीव रिस्केर घालन मोग केल्लो. जेजू बरी बऱ्या गवळ्या बरी जाल्लो. आनी ह्या कश्टांच्या काळार कोरोना म्हणलें कर्ग विस्तारलें, आतां मुरणे आले, थर्ड वेव येवंचार आसा म्हणटात. कितलेशा लोकांनी जीव दिला. धाकटेर नर्स आनी स्वयंसेवक वा आमच्या कुटुंबांनी आमी पळयल्यार जेजू बऱ्या गवळ्या बरी मस्त जाल्ली वा तसले दाखले आमकां पळोवंक मेळटा. फाटल्या दिसांनी एक आवय हांगासर आयली म्हाका मेळोंक. ती हांवें चिंतलें तिका पिडा आसा, भोवशा आसा तिका पिडा आसली. तिचें ऑपरेशन जालां हार्टाचें थोड्या दिसां पयलें. तेज्या की पयलें ती म्हणटा तिचो पूत एक याजाक तो घरा आयलो, ताका कोवीड आशिल्लें. पूण आमकां गुत्तू ना. आनी आवय आनी बापाय दोगांयकी त्या कुटुंबांत कोरोना कोवीड जालें. आनी आस्पत्रेंत तांणी भरती जायचें पडलें. ती कश्टलीं, पूण आपल्या पुताक तांणी पयस करूं ना. ताका कोवीड आसा म्हणून ताका पयस करूं ना. आज कितलेशे जाणां आमी कोणाय की आमच्या कुटुंबांत कितेंय जाता आसतना तांकां आमी पयस करता. वय जागृतकाय आमी घेवचे वय, पूण जागृतकाय करच्या वेळार आमी समजोचें कशें आमी जागृतकाय करता. आनी एकल्याक दुखोवन गी, आनी एकल्याक पयस करून गी आमच्या कुटुंबाच्या संद्याक. जेजू बऱ्या गवळ्या बरी जावचें म्हळ्यार इल्लें रिस्क काडून घेवचें गरज. टेक रिस्क. जर आमी आज रिस्क घेवना तर आमी जेजू बऱ्या गवळ्या बरी जावं ना. जेजू बऱ्या गवळ्यान जीव दिलो तर आमी दिसपडत्या जिवितांत इल्लेशें म्हणी रिस्क घेवचें गरज आसा. कित्याक खरो मोग तातूंत त्याग आसा, सॅक्रिफीस आसा. लव इनवॉल्व्स सॅक्रिफायस. खंय सॅक्रिफीस ना, त्याग ना, इल्लो रिस्क हांव घेना, थंयसर खरो मोग ना. ते तोंडा उतरान मात सांगचें कसो आसाय कसो आसाय, भायर मात्र भितर कांय ना. मोगाळ भावा आनी भयणी, हो विशय बऱ्या गवळ्याचो. बऱ्या गवळ्या बरी आमी जाय तर इल्लेशें म्हणी दिसपडच्या जिवितान वी नीड टू टेक रिस्क. आनी सुवार्ते खातीर आमी काळीजे, देवाच्या राजा खातीर काळीजे. कित्याक रोमाकारांचें पत्रा वचवर 14:17 वळ कितें म्हणटा? देवाचें राज खावच्यात पियेवच्यात ना, गम्मता करच्यात ना. देवाचें राज हांतू आटापून आसा. द किंगडम ऑफ गॉड. कितें म्हणटा देवाचें उतर? कित्याक देवाचें रास खावच्यात आनी पियोवच्यात आटापून ना. आटापून ना. बागार नीत समाधान आनी पवित्रत्व दिता तो संतोष भोगच्यान ते आटापून आसा. नीत समाधान आनी पवित्रत्व दिता तो संतोष तांतूं आटापून आसा. देखून हो पयलो विशय हांवें आज तुमच्या नियाळाक दवरलो. दुसरो, जेजू बऱ्या गवळ्या बरें आमी जावया म्हणटसना दुसरो, जेजू बरो गवळी आपल्या शेळयांक एक केल्लो, हिंडांत एकवट हांवसो जावन आसा. कोणाय की पयस करचो न्ही,
चुकोन गेल्ल्या शेळयेक सयत सोदून येवचो बरो गवळी. जेजू कितें म्हणटा जुआंव सुवांजेला वसर 14, 20 आनी 7 वळ. समाधान तुमचे ते हांव दवरून वेता, समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेता, म्हजें समाधान तुमकां दिता. म्हजें समाधान तुमकां दिता. संसार असलें समाधान दिवंक शकना. संसार असलें समाधान दिवंक सकना. जेजू आमकां समाधान दिता, शांती दिता. आयच्या दुसऱ्या वचपान तो उल्लेख आसा परत एफेसकारांचें पत्रा वचवर 2, 14 आनी 15 वळ. एफेशियन्स 2, 14 and 15. एक मोठवें वाक्य देवाचें उतर. पूण आयका कितें केलें जेजून. क्रिस्तस आमची आनी तुमची शांती. क्रिस्तस आमची आनी तुमची शांती. मुखार आमकां सुदैवांक आनी तुमकां हेर जातीच्यांक एकवटायलें ताणेंच. ताणें एकवटायलें. आमकां सुदैवांक आनी हेर जातीच्या सगळ्यांक सांगता हाडचो बरो गवळी. एकवट हाडचो बरो गवळी. एकवट नाश करचो न्ही, पयस करचो न्ही. देखून आयच्या पयल्या वचपांत पळया जेरेमिया प्रवाद्या मुखान देव उलयता कोणा विशयन, गवळ्या विशयन. कोण एकवट हाडिनात, कोण तांक शेळयांक दुस्पटायतात. कितें म्हणटा जेरेमिया प्रवादी 20 आनी 3 वचवर पयली वळ. म्हज्या सरवचो हिंड होगडायतात आनी शिमटायतात त्या गवळ्यांचे काटा. म्हज्या सोरवाचो हिंड होगडायता, शिंपडायता त्या गवळ्यांचें काठा. तसले गवळी देव नाकारता. जेरेमियाच्या काळार मात्र न्ही, सुरवेर तावन आसात. पवित्र सभेच्या सुरवेर, संवसाराच्या सुरवेर तावन म्हणीत अजुनूय आसात थोडे. खंय एकवट हाडिनात, खंय शांती खातीर वावुरनात, खंय हिंडाचो कालें करता, तांच्या स्वार्था खातीर फायदो जोडतात. हेरांचो फायदो जोडचें, हेरांच्या स्वार्थाक, तांच्या स्वार्था खातीर, फायद्या खातीर, पोटाच्या बुके खातीर वा आपणाच्या स्वार्थान हे सगळें करतले गवळी आसात. पूण तांची कटा तसले गवळी आमी जायनाय. पूण जेजू बऱ्या गवळ्या बरी आमी जाय तर दुसरो विशय जो हांव तुमचे मुखार दवरून आसा आज, आमी एकवट हाडूंक वावरिचे. कोणायकी पयस करूंक न्ही. देवा तावन आनी देवाच्या गवळ्या त्या हिंडा तावन पयस एकवटा खातीर वावरचे आसा जे आसात. भार जण असले कोणी एकवट दुस्पट आमचे वा हेरांक पयस करचे आसा जावंक पूण सबार गवळे आसात. हांवें आयकलां एक याजाक, एका रितीर हांव गेल्ल्या वेळार एक याजाक म्हाका सांगता. रितीर सुनयदो सादो एक बरो याजाक दिसपडटा इल्लें मागणें कर, सगळ्यांक सांगता हाडचो तसलो. जेजू बऱ्या गवळ्या बरी एकवटा खातीर, शांती खातीर वावुरचो आपल्या पिरगजेन. आनी हो याजाक म्हाका म्हणटा तो ताच्या एक नव्या एका इगर्जीक वर्ग जावन येता आसतना थंयसर एकलो मनीस आसलो, कठीण मनीस. पिरगजींत आसतात कठीण मनीस, कुटुंबांती आसता थोडे कठीण मनीस. तांचो मोग करूंक जायना आमकां, कस जाता. देखून आमी मागा जाय तांचे खातीर. कठीण जावंक पुरो गुंतना आमकां कित्याक ते तशें जाल्यात, कारण आसा जावंक पुरो ताका. वी डोंट नो द बॅकग्रावंड. पूण आमी मागल्यार तांचे खातीर आनी हो पाद्र्या इल्लें चड मागणेंच करचो. आनी हो कठीण मनीस त्या पिरगजींत आसा. एका याजाक हांगा तो मुखार रावला. आतां आकाय रावता नाका गोत्ता, पूण हाणें मागोवंक सुरू केलें. मागलें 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 एका मिटिंगार हो मुखार रावलो. मुखार रावता आसतना ताका ताणें सांगलें, हाडे साईबा बोस, बऱ्यान सांगलें ताका. पूण ताणें सांगल्यार तो आयकूंक ना. थोड्या वेळान ह्या मनशाक हार्ट अटॅक जालें. हार्ट अटॅक जाता आसतना लोक उलोवंक सुरू केलो. हळे पाद्र्यापाक मुखार रावलो. देखून ताका तशें जालें. आमी कितलींशीं जाणां अशें म्हणटा, पाद्र्यापाक मुखार रावल्यार नुजो म्हणून. पूण लोकांनी उलोवंक सुरू करतना ताणें आलदारीर तावन सांगलें, अशें सांगिनाकात, अशें सांगचें न्ही. असलें चिंताप आमचें जावं नुजो. पूण आमी कितें करुचें, आमी ताचे खातीर मागिचें. तोय आमचो मनीस आमच्या फिरगजेचो, तोय एक सुकोन गेल्ली शेळी जावंक पुरो. पूण ताका आमी हिंडाक पाटी हाडी जाय. लोकांक ताणें समजयलें, मागोवंक विचारलें. आनी जेन्ना हो आस्पत्रेंत आसा, हो पाद्राप गेलो ताका मेळोंक आनी वचोन मागलें. डाक्टरांनी म्हळें 95% गेलो हो फादर, आनी तुमी खाली मागण्यान मात्र जाता म्हळें. पाद्रापान दिंबीयेर पडून मागोवंक, लोकांनी मागोवंक सुरू केलें. आनी हो 95% गेल्लो वाचलो.
बोरो जावन घरा आयलो, पदरा वचून घरा वचून ताणें भेट केली. सुकोवन गेल्ल्या शेळया पटल्यान वेचें म्हळ्यार हें. बेजू बोऱ्या गोळ्या बरी जावचें म्हळ्यार अशें असले याजाक, असलीं मनशां आज तुवें आनी हांवें जावयेत, खंडीत मागोवंक जाय आनी हाका करपा जाय. जेजू बऱ्या गवळेचें किर्तन गोत्ताल्यार पावना, आमकां देवाचें उतर गोत्ताल्यार पावना, शर्माव आमी दिल्यार पावना. मोगाळ भवान when this पडतें we need to take रिस्क घेवचें, मागीचें. आनी असलें कितेंय घडता आसतना तांकां पयस करचें न्ही, पूण तांकां लागीं हाडूंक प्रयत्न आमी करचे. आनी असले याजाक, असले व्यक्ती आमच्या कुटुंबांनी आसात, आमी आसा वा हेर याजाक आसात, पळयता हांव भोंवतणी. पूण आमी हर एकल्यानी अशें जावचें वा देवाचो आदार मागोवन अशें करचें गरजांनी. वो पदरा म्हणटा उपरांत वो मनीस आतां कितें जालें, बरो जाल्लो पदराबाग मेळोंक आयलो, ताणें सूख मागली. सूख मागून आज इगर्जेंत खलय एक बरें कार्य आसल्यार पयल्लें पदराबाग लागीं करता, इगर्जेक आज कुमोक करता, मागण्याक येता. बदल्लो, सुकोवन गेल्ली एक शेळी फाटीं आयली आनी हिंडांत आतां एकवट आयलो थंयसर. देखून जेजू बऱ्या गवळ्या बरी जावचें म्हण एकवटा खातीर वावुरचें तें गरज. आनी तिसरो आनी निमाणो विशय, आज जेजू बरो गवळी, ह्या बऱ्या गवळ्या बरी आमी जावया म्हणटा आसतना हें गरज. तिसरें, जेजू बरो गवळी आमच्या गरजेंत पावचो, आमची जतन घेवचो, ताका आमचो हुस्को आसा. हे इंगर्ज आयच्या वांजेलांत पळया कितल्या पुर्बेचें आज वासाप वांजेलांत आमी आयकलें. वाचया परत एक पोवडी, मार्कस वांजेला वस्वर 6:30 कितें आमकां आयकोंक मेळ्ळें. मार्क 6:30. आतां धर्मदूत जेजू सरसी फाटीं आयले आनी आपणें केल्लें आनी शिकयलें सगळें तांणी ताका कळयलें. पळया, धर्मदुतांक जेजून थोड्या आयतारा आदीं वा आमी आयकलां हें वासाप, जेजून तांकां धाडिल्लें मेसावां दोगां जाणांक. आनी वाटेर येतना कालें लायट गो लायट सकड व्हरून जो म्हणलें. आनी हे धर्मदूत शिकपी न्हय, 12 जाण मास्ली पागतले. आनी आतां तांणी मिसांव करीचे देवाच्या आदारान कुरपेन देवाचेर होंदोवन. आनी आतां मिसांवां गेल्ले फाटीं आयल्यात, कितें सकड तांकां जालां, कितें सकड तांणी पळयलां आतां तांकां सांगूंक जाय. आनी हांगासर येवन जेजू कडेन सांगतात, जेजू कितें करता तांकां आयकता. एक बरो गवळी इज अ गुड लिसनर. आयकचें आनी वो आयकता. जेजू आयकोन इल्ल्या वेळान तांची जतन घेता. ह्या 12 जाण आपोस्तलांची पार्टी आयिल्ले आसा तांकां कितें म्हणटा, 30 आनी 1 वळ आमी वाचल्यार देवाचें उतर आयज आमी आयकल्लें आयच्या वांजेलान वाचा. मार्क 6:31 कितें म्हणटा, तांणी तांचे लागीं म्हळें, तुमी तोवळ ताणें म्हळें, जेजून म्हळें, ताणें तांचे लागीं म्हळें, कितें तुमी म्हळें, तुमचे इतल्याक एक वरे विंगड सुवातेक वरें विंगड सुवातेक येया. आतां जेजू कशी तांची जतन घेता, तांकां पुरो जालां. हे मिसांव खन पुरो जालां, तांकां इल्लें रेस्ट जाय. वरें विंगड सुवातेक येया, मागीर आनी थंय थोडो वेळ विशेव घेया. आतां तांची गरज ती, तांकां गरज आसा विशेवाची. जेजू बरो गवळी आमची जतन घेता. आनी आमकां विशेव जाय, अशें सांग विशेव जाय म्हण ताका कळ्ळें. देखून विशेव घेया म्हणटा. पूण मुखार कितें जाता, मुखार आतां शिसांची गरज ताका कळीत आसा. शिसांक विशेव जाय. आतां शीस मिसांव करता आसतना जेजू बिजी एकल्यानंत करी जाल्लें, ताका खंय हा विशेव, ताका विशेव उरना. हे शीस नातिल्लें सक्कड काम ताणेंत केलां आसतलें. पूण आतां कितें जाता, मुखार त्या वांजेलांत आमी वाचल्यार, आमी नियाळ केलो जाल्यार मार्क 6:34 कितें म्हणटा, अशें मासवा वयलो सकला देंवतना जेजूक व्हड एक लोक जमो पळयलो. पयल्या तडीक पावतना थंयसर विशेवाक म्हूण गेल्ले हे. पूण आतां थंयसर लोकांचो व्हड एक जमो, सुमार व्हड जमो म्हळ्यार आतां आयच्या वांजेलांत आमकां कळटा, मुखार वाचलें जाल्यार सुमार 5,000च्याकय चड. आनी जेजून एक सर गेलें उपरांत ते उंडो घेवन 5,000 लोकांक जेवण दिलें. 5,000ची चड व्हड एक लोकां जमो थंय आसा. मागीर गवळी नातिल्ल्या बकऱ्यां बरी ते आसले. गवळी नातिल्ल्या बकऱ्यां बरी ते आसात थंयसर. देखून ताचें काळीज मोवाळ्ळें. ताचें काळीज मोवाळ्ळें. पळया, शिसांक रेस्ट जाय,
आतां लोकांक पळोवन ताची बिरमोत पावता, मोव वाडलें, बरो गवळी, नो फील्स पिटी मात न्ही, कंपॅशन. मोव वाडलें, मागीर कितें जाता? आणि तांकां तो जायतें शिकोवंक तांकां जायतें शिकोवंक लागलो. कालें शिकयलें. मार्काच्या वांजेलांत जायते फावटी शिकोवंक लागलो म्हणटा, पूण कालें शिकयलें म्हणून तो सांगिना. कित्याक? तें गरजेचें न्ही. कालें शिकयलें तें गरजेचें न्ही, पूण हांगासर गरजेचें कितें? ह्या व्हड लोकां जम्याक पळयल्लो जेजू शिसांक तांकां विशय जाय, बरें विशय खरा म्हळें रिट्रीटाक आपोवन वयलें तांकां. रिट्रीट इज अ टायम ऑफ रेस्ट, न्ही रिट्रीटिंग. तांकां रिट्रीट शिसांक. पूण हांगासर ह्या लोकां जम्याक पळोवन काळीसाचें बिरमोतेन भरलें, मोव वाडलें आनी शिकोवंक लागलो. कालें शिकयलें तें गरजेचें न्ही, पूण कितें गरजेचें आसलें? द प्रेजन्स ऑफ जीजस. जेजू संगी आसचें तें बरो. देखून बऱ्या गवळ्याचें लक्षण हें. जर आमी आज नियाळटा जेजू बऱ्या गवळ्या बरें आमी जावया. युअर प्रेजन्स शूड ब्रिंग जॉय टू अदर्स. तुज्या कुटुंबान तुवें आसतना संतोश आसा जे तूं नातल्या वेळार दे नीड टू फील युअर एब्सन्स. पूण थोड्यांचें जिवीत अशें जालां, तें आसल्यार तें नातल्यार बरें आसलें म्हणून घरांत. देखून आमी आज सवाल करचें, जेजू बऱ्या गवळ्या बरी आमी जावया म्हळ्यार एम आय अ पर्सन ऑफ प्रेजन्स. तूं आसतना थंय संतोश आसा गी त्या कुटुंबान, घरांत जेजू आसले कडेन आसा सकड़ा. द प्रेजन्स ऑफ जीजस ब्रिंग्स हिलींग. प्रेजन्स ऑफ जीजस ब्रिंग्स डिलिव्हरन्स. जेजू बरो गवळी आसल्यार देखून म्हणटात न्ही, तुवें कालें सांग शिकोवन वा कालें दिवच्या की सड, तुजो वेळ आनी तूं आसल्यार बरो. मोगाळ बाबा आनी भयणी आमचे दोळे धांप्या एक घडी आज हो संदेश आमी नियाळटा आसतना जेजू बऱ्या गवळ्या बरें आमी जावया. पळोवया आमचें जिवीत कशें आसा आज जेजू बऱ्या गवळ्या बरें आमी जावया म्हणटना तो मोग ते इल्लेशें रिस्क आमी काण घेवंक जाय एकामेका खातीर. आमच्या जिवितान दिसपट्ट्या जिवितान जावं कसलेंय मिसांव आमचें, एक यासाक तूं एक रिलिजियस वा तूं कुटुंबाच्या जिवितांत आसाय, ह्या कश्टांच्या काळार तुवें कसलें रिस्क काण गेलाय आज. आनी दुसरो विशय आमी नियाळलो जेजू बऱ्या गवळ्याचो. तो जावन आसा जेजू बरो गवळी आमकां एक कडसो एक कोट शांती समाधान हाडलोलो. देखून एक कोटा खातीर आमी कितें करता आज? एका मनाची काळजाची जावच्या. तिसरो विशय जेजू बऱ्या गवळ्याचो बरो विशय गरजेंत पावचो, जतन घेवचो. मागया आमी आज आमचे खातीर मागता आसतना पवित्र सभे खातीर मागया, गवळ्यां खातीर आमी मागया, वडिलां खातीर मागया, आमच्या राजकीय आनी हेर फुडारां खातीर आमी मागया, देशा खातीर मागया, समाजा खातीर, आमच्या कुटुंबां खातीर, कुटुंबांत आसच्या वडिलां खातीर आज आवय बापाय हेर कोण वडील आसा तांचे खातीर. आनी तशेंच आमी मागया आज कश्टूंच्या भावा भयणी खातीर. कोरोना पिडे निमती तर खराणाक लागून कश्ट जातात. सबार आमची मागणी आसात, आमच्या घरांत कुटुंबांत शांती समाधान जाय. ते रिवर्सना खातीर आज परिक्षेक तयार करना आसा जायतीं जाणां. आनी सबार जाणां आज कश्टान संकश्टान समडोवन वायटान समडोवन जेजूतान पयस गेल्यान जावं प्रभू आवडटा ते दिसपड जाल्लीं मतीक शांती समाधान ना. जायतीं जाणां आज डिप्रेशनाक वेतात, सांपडलेलीं आसा. जेजूतान पयस गेलीं. जेजू बरो गवळी तांकां आशिर्वादीत करूं म्हणून आमचीं कुटुंबाय काम नातलीं आसात. सगळ्यां सोडास कडेन हांगासर सबार ते सवां आयिल्लीं आसात. त्या सवां सगळीं सुमयाक जेजू बऱ्या गवळ्याक आमी भेटोवया. आनी जेजू बऱ्या गवळ्याक आमकां कृपा दिवं, आमकां आनी मागणी तो आशिर्वादीत करूं म्हणून आमी मागया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. उबी रावया आमी बावडतेची उसारणी करया. सतमंता देवाक सर्वपदरा बापा सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे एकल्याच पुताक आमचे सुमयाक तो पवित्र आत्म्या आवरी गर्भी समोलो अंकवार मरितान सल्मलो
Pons Pilgadanik Susle, Takakusa Zulo, Tomelon Takaniki Tomellamadin Devlo, Tisre Samelantlo Chivansalo, Sargar Salo, Serpadada Chauchuabasla, Taindan Animal and Shimon Spiritalo, Satman Dampa with Ratmia, Katale Pavisve, Bhaktan Sektar, Patkan Chembuksane, Kudi Chinchuan Pon, Sasna Chinchivit. Amen. Betone Chengit Kavya. गीत संको C60 पानसंको 122 पेज 122 C60 वेदी सरशी बापा येता अर्पण आमचे करता स्वीकार तू कर मन परताव बेसाव तुझे मागता म्हज्या भावयनो म्हज्या आनी तुमचे बलिदान सर पदवेदार बाबा पाक बांधत असले सामून मागात तुमच्या बलिदान आपल्या मनाक आणि महिमेक आमच्या नकपवी सभेच्या आदाबाग सर्वेस्पर मानून घेऊ सर्वेस्परादी मगावे वेगळ्यो बलयो तुका बेटोंक तुज्या परजेक तुवें फरमायलें त्यो सगळ्यो आतां संपोवन जेजूच्या एकाच बलिदानांत तुवें संपूर्ण पावयल्योय तो जेजूचो यज्ञ आज आमी तुका भक्तीन ओपतां तो दयेन तूं मानून घे आनी जशें पुर्वी आबेलाच्या देण्याचेर तुवें आशिर्वाद घालोय तशेंच आतां आमची जण एकल्यान केल्ली बेटोवणी पवित्र कर आनी ती सुमेसांच्या सोडवून एक फायद्याची जावं दी क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परातय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिनवासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदरा आनी सासनाच्या देवा सर काळी आनी सर तें जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो पातकी मनशाची दया करून ताणें हांव कुंवारी मरयेतावन जल्म घेतलो खुर्साचें मरण ससून ससनाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन सासनाचें जिवीत आमकां दिलें देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सरदळबारां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता पवित्र दळबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवा उत्सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय उत्सर्गी तुका जय जय बापा क्रूस तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा कित्याक तुजें तांव जेजू क्रिस्ता तुज्या पिता आमच्या सुमया वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन सर जीव आनी पवित्रपण उपजता उदय दिता नस्तम ते पर्यंत तुका एक निर्मळ बेटोवणी करच्याक एक काश परसा तूं समयत तसाय देखून बापा कलतेपणी आमी हे मागणे करता तुका बेटोवनशेक आमी आडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर ताची साजण्या पाळून आमी हो संस्कार समरमता तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची तेसपरी जवान जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें
तुम्ही सुमेस्त घेयात आणि हंतले पियेयात ही मुचारक ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बुकसाणें मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस मनशां बसोत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात. बावडता सो गुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा आमची सोडवणे पसो तुझ्या पुतान सुसलेल्या कष्टा मरणासो ताच्या नंबरीत पुनर्जीवनपणासो आनी सरगार सरण्यासो आमी भक्तीपणी उडास करता. आनी तो परत येतलो म्हण ताची वाट पळयवन आसा देखून आमी उपकारी काळजान हे जिवीत आनी पवित्र पोवन दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगाळ सोडल्या तेच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताच्या कुडीन आनी रक्तान पुस्ताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सवय एक कूड आनी एकत्म आमी जावंक निर्मी. तुका बडयलेलें सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोवगें दावंकार मरयेच्या भगवंत जुजे तिचो पती भगवंत धर्मदुतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या प्रतीक तरान सार नोडम सुगडणार सांजुजे फ्रेनाड मेळ सेसुरीचे मारतीर भाव आनी सुमेस भक्तां सांगाता तुवें विसरून काडलेल्याच्या दायजांत आमकां वांटो मेळो तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हणून आमी विश्वास धरता. बापा हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारान फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापाच्या आनी पिटर पावल आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या सुमेस गवळ्या आनी मनयाऱ्यां बराबर तुज्या पुतान तुका सोडून घेतलेले सगळे परजे संगाती हे संवसारान वाडसुरे तुजे पवित्र सभेक भावर्थांत आनी प्रतिमोगान थीर कर. तुजे उजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकोन घे. कनवळ्या बापा संवसारान शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक आनी तुजे इश्टगातीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सुमेस्तान मैपसान तुज्या राजान घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून सासनाक दोशी जातल्या म्हूण आमकां बरोवसो आसा. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं ताचे उदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदलानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमची मागणी सुम्याक भेटोवन जेजून शिकयल्ले मागणे आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाम पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दयागुण्या जिवितां सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमचे सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे परोशान त्रिकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर पातकांतली सुडय. पिडेशिडेंतली आमकां गूण कर. सैतानाच्या दुस्मनाच्या पासांतली आमकां निवार. कोरोना म्हणल्यार ह्या महाकरगांतली आमकां राख आनी निवार आनी सोराखंदांतली आमकां वाटय. कित्याक रसवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाण तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तूं जी येता राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. तुमच्या सोवे आसूं. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया.
देवाचे शिळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काढतेले आमका शांती दी. आमका शांती दी. भाव भयणीनो, पळय आमचो बरो गवळी आमचे खातीर जीव दिल्लो, आमचे तें एकवट हाडचो, आमची जतन घेवचो तो. देवाची शिळी संवसाराचे आनी आमचें पाप करता ती, हे शिळेच्या जेवणाक आपयिल्ल्यान ती सुभागी. सम्यात तुमचे भितर म्हाका फोवना, पूण जेवतानच म्हाका भलायकी मेळटली. सोम्या गवळ्या मुझ्या, सोम्या अर्गां तुका, सर्गी कानान तुवें पोसलाय म्हाका. सोम्या अर्गां तुका, मोगान तुवें तुकास भेटोवन दिलो. म्हाकाच तुवें दिवच्या कुर्सार मेलो. उंड्या वायनान तुकास समर्पिलो. सोम्या गवळ्या म्हज्या, सोम्या अर्गां तुका. अत्रेगाच्या कुमगाराचे मागणे. मोगळा जेजू, मोगळा जेजू, तुंबो पवित्र सक्रामेंतांत तुंबो पवित्र सक्रामेंतांत खरो सजर आसाय म्हूण हांव पातयेता. खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पातयेता. हांव सर वस्तू प्रास हांव सर वस्तू प्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक साध्य तरी घेवंक साध्य तरी आत्मीक रितीन आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरता हांव तुका वेंगून धरता. आनी हांव तुजे थंय आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू तुजे थावन जेजू तुजे थावन केदींकच हांवें केदीकच हांवें वेगळो सार जावंक म्हाका सोडी नाका. वेगळ्या आसा जावं म्हाका सोडी नाका. आमेन. आमीन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगाची दिश्ट घाल. सर्गींच्या देण्यानी तुवें आमकां भरल्याय, तर आदलें पातकी जिवीत सांडून तुज्या भुरग्यांक सोबता तसलें नवें जिवीत धरूंक आमकां करपा दी. हे आमी मागता क्रिस्ता आमचे सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून या जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गीत संको F16 पान संको 226. सोम्याक दिन वासुया तो बरो. सोम्याक दिन वासुया तो बरो. सोम्याक दिन वासुया तो बरो. मोगा परमिताचो कर. सर्वय काळी सोमी पातयेनेचो. दुबळ्या धाकट्यांक आधार नीतला भोवसो. सर्गी खानान सर्वांक मोगान पोसो. दुखेस काळजान दयेन बुजोवचो. सोम्याक दिन वासुया तो बरो. सोम्याक दिन वासुया तो बरो.
सोम्या दिन वाचूया तो बरो मोगा परिमिता सोकर मोगाळ पुत्र सोवे हांव परमोरी आशीर्वाद दिव आमकां भगवान पुरुषाचे प्रवेश रमकाम देवा आमचे नंते आमेन.